ट्रकाची बॉडी पळय हांगा म्हळ्यार सोंपता आनी हांगच्यान जवळ जवळ 8 ते 9 मिटर पळोवपाक शकता. हे पळय ही बॉडी हांगा सोंपता आनी हांगच्यान 9 मिटर हो खांबो लांब आसा. Despite a blanket ban on carrying of protruding and dangerous materials beyond the body frame, many trucks are openly flouting rules on state highway under the nose of concerned authorities. Such illegal protrusions go unnoticed in most cases by the law enforcers. Since decades, we have noticed death and injuries of occupants in trailing vehicles hit by such protrusions. Windscreens of cars have been ruptured and steel rods have penetrated into cars during low visibility phase and have either injured or killed the passengers. Oversized loads plus narrow Goan highways are a sure recipe for disaster. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. ही कर्नाटका टू गोवा ही गोंयची गेट आनी कर्नाटकाच्यान एक ट्रक हांगा आयला. ट्रकाचो नंबर आसा MH46BM 5298. ह्या गाडयेचेर व्हडलो एक खांबो टायप कितें तरी हाडला. ड्रायव्हर उलोवपाक तयार ना. आनीक कायद्यानुसार बॉडीच्या भायर खंयचीच वस्त उरपाक जायना अशें कोर्टाचो निर्णय आसा. कारण हाका मारून कोणी मरूंक शकता. आनी कर्नाटका टू गोवा जो महामार्ग आहा तो काणकोणच्यान गेला तो सामको ल्हान आशिल्ल्या कारणान असली वाहनां वचपाक एलावड ना. कारण अरुंद रोडाचेर एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस चड आसात आनी हाजे पयलीं खूब लोक मेल्यात. पूण हातूंतल्यान एक दिसता की श्रीमंतांक वेगळो कायदो गरिबांक वेगळो कायदो काय कितें. कारण हांगा RTO आनी पुलीस गेटीर आसात. तरी आसतना ही गाडी सोडटले काय कितें असो मोठो प्रश्न. कारण ट्रकाची बॉडी पळय हांगा म्हळ्यार सोंपता आनी हांगच्यान जवळ जवळ 8 ते 9 मिटर पळोवपाक शकता. हे पळय ही बॉडी हांगा सोंपता आनी हांगच्यान 9 मिटर हो खांबो लांब आसा. आनी ह्या खांबो टनाचेर भायर ऑटोमॅटीक वतलो. हाका पुलीस प्रोटेक्शन बी कांय नासतना हो हांगा म्हणल्यार पाविल्लो आसा. आनी जेन्ना करमलघाटाच्या वतलो तेन्ना करमलघाट अरुण आनी हाजे पयलीं थंय खूब लोक मेल्ले आसात. तेन्ना हो आनी कितले लोकांक मान उडयतलो म्हूण मोठो प्रश्न. आनी हाजी जबाबदारी कोण घेतलो. कन्सर्न ऑथॉरिटी मंत्री आमदार कोण घेतलो म्हूण मोठो प्रश्न पडिल्लो आसा. कारण हे व्हडले अवजड सामान आनी तें बी पळय कितली 9 मिटर सुमार भायर आसा. आनी हें जर पोळे टू जर मडगांव वचपाक गेले जाल्यार वाटेर एक्सिडेंट शुअर. पूण रात्रीचा खेळ जाले म्हणून एक सिरियल येता तशी हांगा परिस्थिती जाली. हांगा रातच्यो असल्यो गाडयो सोडल्यो वतात आनी हातूंतल्यान कोण मेलो कोण उरलो हाची चवकशी जायना. पूण होच एक मनीस विदाउट हेल्मेट विदाउट सीट बेल्ट जर वतात ताजेर कडक कारवाय जाता आनी आमी स्ट्रिक्ट आसात हें दाखयलें वता. पूण खरेंच ह्या गाडयेचेर कारवाय जातली काय कितें ही गाडी सोडली वतली काय कितें असो आतां लोकांचो दोग लागून आसा. जो ट्रक आयला हो कर्नाटकाच्यान गोंयान कितें तरी व्हडलो बोटीचो खांबो टायप कितें तरी घेवन आयला. आनी हो जो घेवन आयला खांबो तो ट्रक हांगच्यान स्टॉप जाता आनी जवळ जवळ ट्रकाच्या भायर जवळ जवळ 9 मिटर ट्रकाच्या भायर हो खांबो आशिल्ल्या कारणान वाटेर एक्सिडेंट जावपाक शकता. असोच गोवा जो हायवे आसा NH66 हो इतलो ल्हान आसा की ना मोठे लक्षण खोटे अशी ताची परिस्थिती आसा. आनी हो ट्रकाचेर सामान घाला तें 9 मिटर भायर आशिल्ल्या कारणान खंयी एक्सिडेंट जावन कोणी मरपाक शकता. सुप्रीम कोर्टाचो कायदो सांगता की ट्रकाच्या बॉडीच्या भायर कसलें सामान उरपाक जायना. पूण हांगा जवळ जवळ ट्रकाच्या भायर 9 मिटर सामान आसा आनी तें बी कर्नाटकाच्यान ऑलरेडी गोवा बॉर्डरीचेर पाविल्लें आसा. गोवा बॉर्डरीचेर पुलीस आसा RTO आसा. पूण आतां हे सोडटले काय ना म्हूण मोठो प्रश्न. जर सुप्रीम कोर्ट सांगता की बॉडीच्या भायर आशिल्ले खंयचेच सामान गाडयेर येवपाक जायना आनी गाडी कायद्यान सोडपाक जायना जाल्यार हे कशें सोडटले म्हूण मोठो प्रश्न. काय श्रीमंतांक वेगळो कायदो आनी गरिबांक वेगळो कायदो अशें बी आतां लोकांक मोठो प्रश्न पडला. कारण हांगा रात्रीचा खेळ जाले अशें हांगा गेटे कितें तरी चल्लां अशें लोक उलयतात. कारण हांगच्यान जे ट्रक अशे सोडटात जे बॉडीच्या भायर सामान आशिल्ले ते रातचे सोडटात म्हूण लोकांनी आरोप केला. आनी त्याच बरोबर लोक मागतात की जर गरिबांक जर तुमी हाडून सोडनात जाल्यार श्रीमंताच्यो गाडयो कश्यो सोडटात म्हूण लोकांनी प्रश्न केला. आनी त्याच बरोबर लोक मागतात की हाजी फुडें
जर वाटेर एक्सिडेंट जावन जर कोणी मरत जाल्यार कन्सर्न ऑथॉरिटीक जबाबदार धरचे अशें गांवचे लोक विनंती करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, पोळे गेट.